तशी वरून लागते. इमेर घातले आणि ते फुगून जालो वचोन गिमा उदक काळे जाले सगळे काळे जावन पुसो जाल्लो कशें दवरपूच तेणे माये घालून मेर घातलो आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमचं गाव आमचं गाव आमची उदक आमची नद्यो 23 सातेरी आमी हे तुजी स्थळां हे जेनिफर फॉर्म हेणे दुकानाचे हे घातले आसा ते आमची गांवचे हेजे वतीन तुजे मागतात की हे बेगीन कितें तरी काबार जावचें आनी आमकां न्याय दिवचो आमी हे सगळें तुमचे देवीच्या हाती आसा आनी तुमीच आमची राखण हे करून हे फॉर्म जे आसा ते बंद जावचे आनी कसलीच आमकां गांवांत कसलोच हे जावचें ना आनी सातेर तुजी वाठारां हे आसा हे तुजे वाठारांत जाल्लें आसा हे तुमी सगळ्यांनी तेजे आमचे हे घेवन हे बंद करतात ते कितें तरी तेजे कडक कारवाय जावची अशें आमी ग्रामस्थ तुजे सगळे मागतात आनी हेजो न्याय आमकां तुमी दिवचो आनी तुमी हे जाग्यार बसले आसतना तुमकां आमकां न्याय मेळटलोच ताळे घालून दवरले वयल्या ते व्हांवून पळय उडच्यान येता हे व्हळा वयता उदक कशें उरता पळय हें अशें देंवता हे व्हळा देंवता हे व्हळा वयता व्हळा सकयल आमगे हांगा तेका न्ही ते तेका ना त्या व्हळा तेका हे पळोवपाक शकता तुमी डायरेक्टली कंटामिनेट उदक कितें जालें आतां सगळें हे हांगा जालें सो तेगे पळय हें आसा तेका आनी व्हळ आसा थंय तेका तें सामकें सोडून गेलें हे आतां येवपा तेंचे ताळे घातल्यान दवरल्या हे अशें ते अशें देंवन हें सकयल वयतालें आतां आमी ते बोवाळ केला प्रोटेस्ट करता म्हणून सायडीच्यान तेणी मेर घातला तेजे पिशवी घातला पूण उरपा तें उदक तशें उरलें हें आतां चड भरलें म्हणटकीर अशें परत देंवतलें सडक आनी तूं वास घेवपाक शकता हांगा कसलो वास येता आयज आमी हांगा प्रोटेस्ट दवरलो आहा तुमी पळोवपाक शकता रिपोर्टराक तुमकां हांगा मुद्दम आमी इन्स्पेक्शन सायट दाखोवपाक हाडलेले आहा हांगा पळोवन नालो व्हांवता आमगेलो हांगा ह्या उदक आमगे मेन एका नाल्याक जॉयन जाता आनी थंयसर आमी विसर्जन करता ह्या सायडीच्यान तुमी पळयलें जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटलें हें तें तेगे वेस्ट जे पिगरी फार्माचें वेस्ट सोडलें आहा पळय हें सगळें हांगा साठोवन उरलें आहा तें पळय अशें व्हांवोन अशें सायडीन ह्या नालाक उदक सगळें उदक नालाक देंवता आनी हें उदक नाला वचोन सगळें आमगे बांयक येता तें उदक भायरचे लोक खाता कित्याक आतां नळाक आमकां हांगा सारकें उदक म्हणटा मेळना तो प्रॉब्लेम जाला आसतना आमी हेंच उदक बांयक वचोन भायरचें उदक आमी खाता हो आमकां सामको त्रास जाल्ले आसा ताका लागून आमी पिसफूल आयची एक दिसाक लागून पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलो आसा कित्याक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक कळपाक जाय कित्याक ह्या लोकांक कितले त्रास जाता तो जर गव्हर्मेंटान हेजे अगेन्स्ट आतां चवथ लागीं पावल्या चवथ म्हणल्यार कांय एक्शन घेतलें ना जाल्यार आमी हेज्यांनी मोठो प्रोटेस्ट करपाचें ठरयिल्लें आसा ते मागीर तेणी कितें जर तेजी कॉन्सिक्वेन्सीस जाले जाल्यार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबल आसतले हेजे पयलीं गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हांगासर पोल्युशन बोर्ड येयलो हेल्थाच्यान येयलें इन्स्पेक्शन केलें हांगा तेणी सगळें पळयलें तेंकां दोळ्या मुखार सगळें दिश्टी पडलें पूण रिपोर्ट सगळें तेच्या फेवरान पॉझिटीव दिला हांगासर कांयच ना म्हणून पॉझिटीव रिपोर्ट पावयल्लो आसा आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमकां ह्या हेजेर न्याय दिवचो गव्हर्मेंट आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम सांगता गोंय हें स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक जाय म्हणून पूण स्वयंपूर्ण गोंय जाता जाल्यार हे असली लोकां जिवाचेर खेळोन आमकां गोंय स्वयंपूर्ण गोंय नाका कळ्ळें आमी इतलेंच गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता हेजेर तेणी दखल घेवची आनी आमकां हितूच्यान तेणी हे न्याय दिवचो आतां पंचायत कितली रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या सगळ्या प्रकरणात पंचायतीन आमकां पयलीं सगळ्या गांवच्या लोकांक कायकान दवरलें आसा मेन थिंग तेगे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें पळय हरशीं पंचायत जर गांवांत एक कितें बारीक कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार रोखडे येतात डॉक्युमेंट मागता पूण हेणी विदावट टीसीपी लायसन ना कन्स्ट्रक्शना पंचायती कडेन अप्रुवल घेनासतना कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग काडली
बिल्डींग काडून मागीर तेणी प्रोविजनल हे एनओसीक लागून एप्लाय केलें. ही तेणी ग्रामसभेक घातलें ना, मंथली मिटिंगेक घातलें, तेंचे भितर तेणी ताका एनओसी हें केली. मागीर तेणें पोल्युशन बोर्डाक सेम एनओसी दाखोवन पोल्युशन बोर्डा कडल्यान एनओसी घेतली. तेन्ना तेणी मेन्शन केलें तितून भितर की आपूण पिगारी फार्म घालता म्हणून. इतली ही ट्रेड लायसनाक तेणें लायता आसतना पंचायती दोळ्याक तेणें पयली पंचायतीन, तरी पूण पंचायतीचेर काय आमकां कांयच सांगलें ना. जेन्ना आमकां वास येवपा लागलो पळय तेन्ना आमी आरटीआय फायल केलें. तेन्ना आमी ते डॉक्युमेंट सगळे चॅक केल्यार हेणी ग्रामसभेक घाला आसा, मंथली मिटिंगेक घालून ताका सगळी ट्रेड लायसन दिला, ताका प्रोविजनल एनओसी दिल्ली आसा, सगळें दिल्लें आसा. मेन थिंग कितें पंचायतील काम आसलें की हें गांवच्या लोकांक सांगपा जाय आसलें. इवन हितून आमगेले पंच सुद्दां हें आहा, आमकां पंचान आमगेलें सुद्दां कांयच सांगलें ना. पंचान आमकां काळोखां दवरलें आहा. तेणें आमकां पयलीं इन्फॉर्म करपा जाय आसलें की बाबा अशें जाता, कितें करया तेजेर. तेणी सांगलें एटलीस्ट गांवां तरी कळटा आसलें. ह्या गांवांक वास जेन्ना येवपा लागलो पळय तेन्ना गांवां कळ्ळां आमकां अशें सांग प्रोजेक्ट आहा म्हणून. आनी ते जेन्ना दुकर जेन्ना रातची बोवाळ मारता पळय न्हू तेन्ना आमकां न्हीद सुद्दां पडना. तुमी पिगरीक लागून आमचो गांव सगळो एक जालेली आसा आनी हे पिगरी जे आसा ती एकदम अत्यंत घाणेरडी आसा. सगळें आमचें उदक आमचं पोल्युशन जालेलें आसा आनी आमकां गणपती पावपाक बी तांकां भितर वचपाची सामकी ती उदकांक घाण जालेली आसा. तेन्ना ही पिगरी आमकां हांगसरल्यान धांवडोवपाक जाय आनी आमी ते प्रयत्न करतले आनी गव्हर्मेंटाचें हें आसा तेणी आमचेर हेजेर मातशें लक्ष घालून ते बेगीनच ती वॅनिश करपाची गरज आसा. आनी आमचो गांव आसा तो सद्या पिगरी लागून आमी सगळी एकमेकाचेर हें जालेलीं आसात. ते सगळे एक गांव एक जावन ही पिगरी आमकां धांवडोवपाक जाय. अण्णा गेल्ले वर्सा तुमी अशेंच हें केल्लें तेन्ना कितें ऑथॉरिटीनी प्रॉमीस केली? ऑथॉरिटीन आमकां हांगसर येवन तेणी इन्स्पेक्शन केल्लें तरी पूण तेणी ताका क्लीन चिट दिली. पूण लोक सांगतात की पंचच रिस्पॉन्सिबल आहा म्हणून. पण पयलीं कितें आसलेलें तो फस्ट हेजे गोट फार्मींग करया अशें म्हणटालो आनी म्हाका तें प्रोजेक्ट दाखयल्लो आनी एनओसी ताका आमी प्रोविजन म्हणून दिल्ली पयलीं आनी मागीर आतां ह्या पिरियडाक आमी ताका हेजी ट्रेड लायसन दिलें. पूण आतां तें पळयला गेल्यार थंगसर सगळी घाण जावन आसा आनी ती घाण आमकां आतां नाका. कितले वर्स जाले पिगरी जाली दोन वर्स तुम्ही एनओसी दिल्ली रिवोक केल्ली? 3 वर्सां जाली. तुम्ही एनओसी दिल्ली पळय ती रिवोक केल्ली तेन्ना? रिवोक सद्या ती एनओसी आमी रिवोक केलेली आसा. आतां खंयचे बेजीचेर चालू आसता? आतां ती बेजीक म्हणजे तेणी स्टे ऑर्डर हाडल्या आनी आमगे पंचायत तुगेली ते कोर्टाक आसा म्हळ्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायती आसा. आतां पळयला की तुमी कितलेदाच येयले विशया लागून, सो तुमी रिप्रेझेंटेटिव्हाक बी सांगलेले रिगार्डींग हो इश्यू जो आसा, सो कितें जालें तेंच्या आश्वासनाचें? पळय आमी एक वर्स पयलीं आमदाराक सांगलेलें हेजे बद्दल. सगळे गांवांक त्रास आसा. गांवांक त्रास आसा म्हणटकीर एकल्याले कोणाले जर आसा इश्यू जाल्यार एक वेगळी गजाल. सगळे गांवांक जर इश्यू आसा जाल्यार तेजेर ताबडतोब एक्शन ही जावपाक जाय आशिल्ली. ती अजून जालें ना. गांवची आमची पावित्रताय जी आसा ती भंग जाले कडेन आसा. आमकां आतां गणपती विसर्जन करतले जाल्यार उदकांत येवपाक आमकां वीट दिसता. आमकां आमच्यान जायना पळोवपाक सुद्दां तें. कितले वर्सांची आमची परंपरा ती जर आमी जर आतां सिटींक आमी पळय बांयक आनी दर्यांक सोडटा तशें व्हरून सोडपाक जाल्यार तशेंच गव्हर्मेंट तेंय सांगचें आमकां तशें सांगात. पूण आतां एक वर्स जालें आमदाराक आमी सांगलेलें की तेणें सांगलें आमकां आपूण हेजेर दखल घेता, हेजेर आपूण कितें तर तोडगो काडटा म्हणून. पूण तेजे नंतर कांय जालें ना. आमी आज एक दिसाचो पिसफूल आंदोलन आमी सगळ्यांक ऑथॉरिटीक लिगल आमी सगळें केल्ले कडेन आसा. काल परत आमी आमदारा कडेन गेल्ले, आमदार आमचे मंडळ गेल्ले. तेणें तेच त्या टायमार तेणें आमदारान परत आमकां सेम हें दिलें सांगलां की आपूण जाता तशें आपूण हें करपाक पळयता. आमी सगळे गांवचे वतीन आमी ताका एक सगळ्यांक आमी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आमदार आमचो पंचायत रिक्वेस्ट करता की आमचे जे कितें हे बिगडले कडेन आसा ते बेगीचे बेगीन हेजे कितें तरी तोडगो काडचो. कितें आसा तुमचें? आमी आयज प्रोटेस्ट करपाक चिंतला कित्याक गव्हर्मेंट आमी सांगलें आमी 2 फावटी पयलीं येयली रस्त्यार बी म्हणल्यार कांय कोणी एक्शन घेतला म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात. सरकार तुमचो आसा, तुमी सरकाराची आसा, अशें आसन तुमची मागणी कित्याक सरकार आयकून घेतना? तें आमकां खबर ना कित्याक आमी हें करून सुद्दां हे पिगरी आसता ती आमची गांवां सामकी 500 मिटर भितर इवन घर सुद्दां थोडी आमचे हेतून भितर आसा पिगरी. गेल्ले वर्सा असो इश्यू जाल्लो, परत आतां तुमकां रस्त्यार येवचें पडलां आनी हीच परिस्थिती उरल्यार कितें करतले तुमी मुखार? आमी हेजे मुखार वयतली आनी
हे चालू उरपाचें आमगेलें अशें जाल्यार आमी चालू नाल्यार फाल्यां सकाळ आमकां गेल्ले वर्सा हे भुरगीं गणपती पावोवपाक तयार नासले आनी तेच अंदू आमी कितें करपाक त्याच उदकांत हे उदक सगळें आसा तें घाण आसा ती सगळी हेतूं वता उदकां वता. सो गेले ते फावट स्थानिक आमदारान आश्वासन दिल्लें की आपूण करतलो तडेर पार करतलो म्हणून इश्यू आसतो सो केलें ना सो कितें सांगपाक सोदता? केलें ना म्हणटा आमी कितें करतलीं म्हणून आमी आयला न्ही आतां रस्त्यार केलें ना न्ही तेणी. शांती नायक कश्टी कित्याक लागून रस्त्यार आहेत? आमी हे वास येता सामको जेवपाक खावपाक सुद्दां मेळना आमकां आनी आमी 5 उठोन 4:30 5 उठोन आमी योगा वयता थंय आमकां अनुलोम विलोम करपाक मेळना कपालभती करपाक मेळना कांयच करपाक मेळना आमकां. कपाल भरती जाग्यार तुमकां वास घेवचो पडटा. वास घेवचो पडटा आमी उठोन येता मागीर मदीं उठोन येता मागीर आमी. आनी कोण